वर्साचो 8वो फिश फेस्टिवल, एक्वा मेगा फिश फेस्टिवल 10, 11, 12 आनी ऑलरेडी स्कुलांनी बी हें दिल्लें आसा, इन्विटेशन दिल्लें आनी ऑलरेडी अरेंज केल्लें आसा. हे सगळें जाता म्हणून सगळ्यांना पयलीं सांगूंक जाय. हें इन्स्पेक्शन करपाक अरेंज करपाक खंय तरी कितें जाय दिसता जाल्यार तेजेर सांगपाक जाय, रेक्टिफाय करूंक जाय. कारण आमचे जे मेगा फिश फेस्टिवल आसा हो स्टुडंटांक एंटरटेनमेंट आसा तेज्या बरोबर बऱ्या पैकी रिसोर्सीस येतले जे ह्या फिल्डान बरें काम करपाक शिकपाक MSc स्टुडंट आसूं PhD स्टुडंट आसूं बऱ्या पैकी ऑल ओवर द कंट्रीचे बरे बरे रिसोर्सीस आमी मंथन केल्या आनी तेंच्या माध्यमांतसून ती नॉलेजूय गावतली आनी तेज्या बरोबर भुरग्यांक कॉम्पिटिशनूय दवरना एन्जॉयमेंट मेळना. आनी हें सगळें करता आसतना आमकां जाय डिपार्टमेंटाक आनी सरकाराक की बऱ्यांचे बरें हे एक्वा मेगा फिश फेस्टिवल लोकांनी एन्जॉय केल्लें आनी तुमच्या माध्यमान हांव उलो मागतां हे जे ही संदी आनी जे हें एक्झिबिशन सगळ्या गोंयच्या लोकांनी मुद्दाम करून पळोवचें आनी आपल्या भुरग्यांक हाडून तरेतरेची जी फीश आसतली ऑर्नामेंटल फीश घरांची 100-150 वरायटीची आसतली जी पिक्चरांनीच पळोवंक गावता जाल्यार खंय तरी युट्यूबार पळोवंक गावता ही प्रॅक्टिकली भुरग्यांक अनुभव गावतलो. थोडी जी आहा ती तांकां हातीनूच धरूंक गावता. ओके, ह्या वर्सा स्पेशल कितें आसतलें फाटल्या वर्साकून म्हटल्यार? ह्या वर्सा स्पेशल म्हणजे गेल्या वर्साचो अनुभव आमी पळयलो. वर्साक दिसाक 10,000 बी तशे लोक येताले आनी अशें आमी एरिया खूब घेतले, स्पेशस दवरला आनी वरायटी दुसरे बरे बरे दवरला आनी तेजे प्रमाणे प्रोग्राम सुद्दां भायले सेलिब्रिटीज आयल्या, आर्टिशन्स आयल्या की सदांच आमचे गोंयचे आनी बाकीचे मिक्स जावचे. सेलिब्रिटी म्हटल्यार कोण अशें कोण येवपाचे? पिक्चरान काम करते सिंगर आहा तांकां इनवायट पेड तशें जे स्टॉल्स बीन घातले गोंयकारांक कितके नाही कोणाक ते तांकां हें दवरूंक गोंयकारांक प्राधान्य दिला काय? हय कोणाकूच परत धाडूंक ना. कारण हांगा येताले चडशे गोंयकारूच येताले, तांचेच मर्जीचे म्हणजे गोंयकारूच करताले. सो गोंयकारांक प्राधान्य दिलें. आतां हें जी एक्झिबिशन आहा हें गोंयकारा कडेन कोण ना, सर फिशरमॅनांक तुम्ही वर्कशॉप घडून हाडटा ताका रिसोर्स पर्सन कोण आसतले अफॉर्ड? फिशरमॅनांक आसतले फिशरमॅनांकूय आसता. आमचे जे फिशरमॅनान आहा ते वर्साचे 12 म्हयने आमचे कडेन आसता आनी आमी जेन्ना खंय भाशण करूंक वयता तेन्ना आमी तांकां म्हणटा एक 4 जाणांक 2 जाणांक पासून तेंच्या गांवांत वचून आमी दिवंक तयार. हें आसा रिसोर्सीस. हो रिसोर्सीस आमी कशें आसता की ऑर्नामेंटल फीश हें ती करूंक शकता. बाकी कांय गोश्टी आहा त्यो करूंक शकता. शिकताल्या भुरग्यांक मरीन फिशींग करूंक करता आनी आमी आतां फुडें MSc कोर्सूय आमी कॉलेजीक करता. सो ह्या माध्यमान एट्रॅक्ट करपा खातीर आमी ते लोकल फिशरमॅनांक कसो बेनिफीट जातलो? सी लोकल फिशरमॅनांक बेनिफीट दिले बेनिफीट आमच्यो स्किमी ऑलरेडी आहा. प्रायम मत्स्य संपदा योजना आहा, बाकीच्यो स्किमी आहा त्यो ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहा, डीप सी गोईंग सगळ्यांक आहा. हें हो जे आतां आमी एक्झिबिशन करता ह्या माध्यमान खुबशे गावता. ऑर्नामेंटल फीश आसूं, सी वीड्स आसूं, सी वीड्साचे हें आसतलें स्टॉलां तेंच्यांनी सी वीड्स आपापल्या पोस्टराचो बेनिफीट घेवपाचो. कारण सी वीड्साचो खूब डिमांड आहा. तेज्या बरोबर बाकीच्योय गोश्टी काम करपाच्यो आसता. तरेतरेचे भाशेचे आमी घेवून इनवायट केला जेणे करून हें जेका सोंपें कन्विनियंट आहा तेणें आपल्या स्मॉल स्केल प्रमाणे आपलें काम धंदो सर्वीस गव्हर्मेंट सुद्दां करता तर तेणें त्या माध्यमान घेवप. हें आहा मेन तें प्रत्येकान शक्य तेणें नॉलेज घेवप, एक्सपिरियन्स नॉलेज आनी तेजेर वाडोवप एक्सपिरियन्स आनी जेका खरेंच केन इंट्रस्ट आहा तेणें 1-2 सांगपूय आहा आनी इंटरॅक्टूय करूं येता. इंटरॅक्शनूय आहा जे पळय आमचे फॅक्टरी रिसोर्सीस जेणे इंटरॅक्शन करपाक. सो लास्ट क्राउड टोटल म्हणजे एक्सपेक्ट करता तुमी? पोरूच्या भास करूं 10,000 बी तशें येतालो पूण सी ह्या वर्साक जास्ती लोक भुरगे खुबशे विचारताले, पेरंट्सूय विचारताले आनी कितें मार्च म्हणजे फेब्रुवारीन 12th मार्च फर्स्ट विकान SSC एग्जाम ह्यो खंयच डिस्टर्ब जावंक जायना म्हणून आमी एक म्हयनो पयलीं जाता. थँक्यू सर ह्या माच्या वयल्यान लास्ट इयर तुम्ही फेलिसिटेशन केल्ले, ह्या वर्साय फेलिसिटेशन प्रोग्राम आसा ते आमी हे नोट केला करता. थँक्यू सर एक्वा मेगा फिश फेस्टिवलाचेर तुमचो कितें मॅसेज आहा सर? एक्वा मेगा फिश फेस्टिवलचो हांव लोकांक मुद्दम करून हांगा येवन भाग घेवन हेजो फायदो घेवचो आनी
तरुण पिढी आपले नाजाल्यार बाकीच्या शेजाऱ्यांक ह्या वेवसायान वचचें ताका फ्युचर खूब आहा आनी कांय प्रमाणान इंडस्ट्री जातली जाय इंडस्ट्रियलिस्ट जातले पण ह्या माध्यमांत जावं. थँक्यू सर. नमस्कार गुड इवनिंग तो आसी जस्ट दुआरे पहुंच